नमस्कार येवकार सविस्तर खबरां आदी हेडलायन्स। जिल्लो परिषद वेंचणूक अमर्यादित काळा खातीर हुमकळ्ळी। प्रधानमंत्री मोदी बरोबर मुख्यमंत्र्यांचे चर्चे उपरांत घडामोडी। फुडली अर्द ये मेरेन वेंचणुकेची नवी तारीख ना। कोरोनाचे परिस्थितीत झडपी वेंचणुकेचे कितें करप तें वेंचणूक आयुक्तान हायकोर्टाचे निरीक्षण। वेंचणूक आयुक्ताकडच्यान मागली शेनवारा जाप। सरकार म्हणटा एकूय केस ना, परिस्थिती कंट्रोलात। 9वी ते 12वे मेरेनच्यो परीक्षा धुकल्ल्यो फुडें। प्रधानमंत्री मोदी बरोबर मुख्यमंत्री भलायकी मंत्र्याचे व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा उपरांत निर्णय जाहीर। परीक्षा 31 मार्चा उपरांत। वर्स सोंपूक 10 दीस आसतना सरकाराचे आनीक 144 कोटींचे रोख्यांचे रीण। वर्साची पुराय 2600 कोटी रिणाची मर्यादा हुंपली। जीएसटी भरपाय अडकली। पगार बिलांक तिजोरेत खडखडाट। कोरोना आळाबंद यत्नांनी धर सोड। सावंत सरकार प्रामाणीक दिसना। जनता कर्फ्यू सिरियस घेना, विरोधकांचो आरोप। सप्तकी बाजार मोला बंदीचो आदेश, मात थोडी चालू। संजीवनी फॅक्टरीच्या मेंटेनन्साचेर 6 कोटी मोडपा फाटल्यान फक्त भ्रष्टाचार। कामगार युनियन म्हणटा 2 कोटींनी जावपाचे काम। फॅक्टरी बंद केल्यार 4,000 उसकारांच्या पोटार पाय। निर्भयाचे बलात्कारी खुनी फातोडेर फासार। 2012तले सामुहीक बलात्कार केशीत आरोपी पवनाची याचिका सुप्रीम कोर्टान मारली भायर। तिहाड जेरेत 4 जाणांक दिली फाशी। आणि विश्वासमताक फुडो करचे आदींच मध्य प्रदेशात कमलनाथ सरकार कोसळ्ळें। मुख्यमंत्री कमलनाथाचो राजीनामो। बीजेपीच्या शिवराज सिंग चौहानाचो सरकार करपाचो मार्ग मेकळो। झेडपी वेंचणूक अमर्यादित काळ फुडें धुकल्ल्या। कोरोनाक आळाबंद हाडपाक चालू मोहिमेत राज्यांच्या मुख्यमंत्र्यांबरोबर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीची व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंग जाल्या उपरांत निर्णय जालो। कशेय परिस्थितीत वेंचणूक जावकूच जाय म्हूण चलिल्ले सावंत सरकाराच्या प्लानाक धपको। 22 तारखेक जनता कर्फ्यू जाहीर जाल्ल्यान मंगळारा 24 मार्चाक वेंचणूक जातली म्हूण सरकारान जाहीर केल्लें। वेंचणूक परत हुमकळ्ळी। Just what about the fresh date we will announce? Sir, just one comment, if you don't mind, sir, please. So elections fixed on 22nd have been cancelled. Election- Fresh date will be announced. What about 24th then? No election. No elections for 24th. It is postponed or cancelled. 24th was not notified. Ah. Not notified. So now at this Next moment, date will be announced. so at this moment there are no elections. It is No cancelled. elections. Yes. कोड इनफोर्स म्हणण्यापेक्षा आम्ही ज्या स्थितीचेर आसा त्या स्थितीचेरूच स्टॉप जातले। आता जो आसा आमचो आज प्रचार खरो सोंपतालो। हांव स्टेट इलेक्शन कमिशना कडेन ते डिस्कस करतालो। कोड म्हणजे आयच्यान प्रचार सोंपलो। नेक्स्ट नोटिफिकेशन जे येतले ते फक्त डेट ऑफ इलेक्शन आनी हेजे येतले। परत प्रचार आनी हेचे कांय आसचेना। डायरेक्टली डेट ऑफ इलेक्शन डिक्लेअर करतलो। परत he'll won't give any opportunity to campaign and all those things. Sir, was it the 24th to निकाल म्हटलेलं पळय or 22nd झालेलं ना 24th नोटिफिकेशन येवं नाशिल्लें। 24th आमी फक्त काल डिस्कशनाच्या उपरांत लोकांचें कन्फ्युजन नाका म्हणून काल डिस्कशनाच्या उपरांत स्टेट इलेक्शन कमिशन आनी सीएस हांच्या बरोबर डिस्कस करून 24th त्या डेटीचेर आयिल्ले नोटिफिकेशन्स ताजे आयज येवपाचे आशिल्ले। पण आज ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर हांच्या व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगाच्या उपरांत हो निर्णय घेवपाचो थारायलो की इट इज टू पोस्टपोन इन द इंट्रस्ट ऑफ द पीपल ऑफ द स्टेट। आसा त्या स्टेजी वयल्यान फुडें पोस्टपोन केलें। हां, until further orders. अंटील फर्दर ऑर्डर्स। What about फुडले ऑर्डर्स जेन्ना येतले तेन्ना ज्या आसा त्या स्टेजी वयल्यान ते फुडें वयतले। मुख्यमंत्री म्हणतात जमावबंदी कलम 144 लागू करपाविषयी अजून निर्णय ना। आरोग्य मंत्री म्हणतात जमावबंदी लागू जावंक जाय। 144 section will be अजून ना आम्ही विचार करतात ताजेर। आणि 2-3 गोष्टी झाल्या की एक म्हणजे आता डिसिजन घेतला की आम्ही सेक्शन 144 होल गोवान इम्प्लिमेंट करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो। मुख्यमंत्र्यान ताका सँक्शन दिल्लें आसा। अँड मेन म्हणजे कितें तर गॅदरींग ऑफ मोर दॅन 5 पीपल हॅज टू बी डिस्करेज्ड।
जिल्हा परिषद इलेक्शनाचे तुमकां खबर आहा की मुख्यमंत्री तेजेर बेस्ड ऑन वॉट द प्रायम मिनिस्टर हेज सेड एंड बेस्ड ऑन प्रिकॉशन्स इन द प्रेझेंट सिच्युएशन ऑफ कोरोना व्हायरस इन द कंट्री Honorable Chief Minister has taken a decision to postpone the जिल्हा परिषद इलेक्शन्स. मिनिस्टर म्हणून तुमकां आनी नवें कितें करचें पडटा? काय ना आमी आहात तशेंच प्रिकॉशन घेत रावन व्हायरोलॉजी लॅबचे मुख्यमंत्री आतां सँक्शन केल्ले आसा. केंद्र सरकार आमकां पयशे दिता. बेगीना बेगीन व्हायरोलॉजी लॅब गोंयांत सेटअप करपाचो आमचो प्रयत्न चालू. मुख्यमंत्री आतांच सायन केल्ले आसा फायल. आमी सेक्शन 144 घातला की सगळे 5 लोकां वयर खंयच उपस्थित जमावबंदी एसेन्शियल कॉमोडिटीज तितकेच अशें डिस्कस केल्यार तशें जातलें. मुख्यमंत्री बी सांगतलो. नो वेडिंग वी आर गिविंग एडवायझरी. वेडिंग आनी कसलें वेडिंग हांगा आनी कसलें 5 लग्न बी सगळें मागीर. लोकांनी गरजेशिवाय प्रवास करचो न्ही. येरादारी विशीं जिल्लोधिकाऱ्याच्या पावण्यार खंय विचार चल्ला. तेन्ना आतां जालें की ट्रॅव्हल करचें न्ही. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरांनी सांगलां अननेसेसरी ट्रॅव्हलिंग शूड बी अवॉयडेड. 144 इम्प्लिमेंट करपाचो विचार चालला अजून फॉर द प्रिकॉशनरी मेजर्स ओन्ली फॉर द खूब जाणांची लग्नां अजून करूंक ना. बॉर्डर सील करपाचो विचार अजून जावंक ना. महाराष्ट्र आणि कर्नाटक ह्या दोन्ही स्टेटी कडेन आमचे सेक्रेटरी CS हे दोन्ही कडेन उलोवप चालू आसा. सो दॅट अकॉर्डिंग टू दॅट तांचेय डिसिजन्स कितें जाता हाजेर सगळ्यांचेर विचार करून आमकां एसेन्शियल आमकां ज्यो गरजो लागता त्यो आमकां स्टेटींतल्यान हाडपाक जाय. ताच्या खातीर कलेक्टर लेवलाचेरूय उलोवप चालू आसा. ओके लेट अस थिंक ताज्या उपरांत तें डिसिजन जातलें. आमी म्हटलां की धार्मीक प्लेसीसचेर तांच्यांनी शक्यतो बंद करचें एवॉयड करचें. एका जाग्यार गॅदर्ड जावचें न्ही. इवन दो मॅरेजीस आसत जाल्यार ते तांच्यांनी खूब म्हणजे आपल्या हांव म्हणटा कॅन्सल करचें म्हणना हांव. तांच्यांनी आपल्या फक्त घरच्यांक घेवनूच तें लग्न करचें. आयतारा 22 मार्चाचो जनता कर्फ्यू पाळचो म्हूण उलो. लोकांनी खंय काचाबोल जावन 6 म्हयन्याचो बाजार करपाची गरज ना. जेंकां गरज ना तेंच्यांनी तर मुळातूच घरांतल्यान भायर सरचें न्ही. इवन दो आमी प्रायवेट कंपनीज आनी हेंकांय सगळ्यांक सुद्दां रिक्वेस्ट करता की तांच्यांनी ऑफकोर्स इन्क्लुडींग द मिडिया हावजीस म्हाका दिसता तांच्यांनी सुद्दां की तेंच्यांनी फॉलो करचें आनी 14 वरांचो जो आमकां घरानूच रावपाचो जो एडवायज केला ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान तो फॉलो करचो. जेणे करून गोंय राज्यांत तो कंप्लिटली फॉलो केलो वतलो अशें हांव मागतां. लोकांनी 6 म्हयन्याचो बाजार करपाची गरज ना. आमी आत्तां मॉल बंद केल्ले आसा. आमी बाकीच्यो सगळ्यो ज्यो नॅसेसरी गुड्स ज्यो आसा ह्यो तश्यो एवेलेबल आसतल्यो. आत्तां 6 म्हयन्याचो बाजार एट अ टायम खरेदी करून कोणीच दवरपाची गरज ना. आमी 31 मार्चाच्या उपरांत पुराय सगळ्या ह्या कंडिशनाचो रिवायव घेवपाचो आसा. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. कोरोनाचे फाटभुंयेर गोंयांत झडपी वेंचणुके विशीं बऱ्या वायटाचो विचार करून कितें थारावप तें स्वता वेंचणूक आयुक्तानूच. निर्णय घेवचो पडल्यार कोर्ट निमाणो आसतलो. मात 8 लाखां वयर मतदार आनी 10,000 अधिकाऱ्यांचे सुरक्षेचो आयोगान विचार करचो म्हूण हायकोर्टान स्पश्ट केला. आयोग फाल्यां जाप दितलो. सरकार म्हणटा गोंयांत एकूय कोरोना केस ना. परिस्थिती कंट्रोलात. कोरोना पातळूंक लागिल्ल्यान प्रधानमंत्र्यान आयतारा 22 मार्चाक जनता कर्फ्यू जाहीर केल्या उपरांत सरकारान वेंचणूक 2 दीस फुडें धुकल्ली खरी. तरी झेडपी वेंचणूक सद्यस्थितीत नाकाच म्हूण हायकोर्टात एक्टिविस्टाची याचिका. झेडपी वेंचणूक फुडें धुकलची म्हूण आयिल्ले याचिके आड सुनावणेक सरकारान आर्ग्युमेंट घालो. 9,000 पोस्टल मतपत्रिका धाडिल्ल्यान 24 मार्चाक वेंचणूक घेवप गरजेची म्हूण राज्य वेंचणूक आयुक्तान सांगलें. याचिकादारान वेंचणूक फुडें धुकलची म्हूण आर्ग्युमेंट घालो. सुनावणे उपरांत हायकोर्टान निरीक्षण नोंद केला ते अशें. 8.13 लाख मतदार, 10,000 कर्मचारी मतदान प्रक्रियेत वांटेकार. प्रधानमंत्री, राष्ट्रपती, WHO सोशल डिस्टन्सिंगाचो सल्लो. आमकां कायद्याच्यो मर्यादा सापूच चुकना जाल्यारूच हस्तक्षेप. कोविड-19 संक्रमण विस्फोटा प्रमाण म्हूण भलायकी एडवायझरी. SACन आपली तकली वापरिल्ली ना अशें पळयल्यार दिसता. वेंचणूक आयुक्तान आपली तकली वापरून योग्य निर्णय घेवचो. आपतकाल परिस्थिती वेंचणूक फुडें धुकलूं येता, सुप्रीम कोर्ट म्हणटा. लाखांनी मतदार, हजारांनी कर्मचारी आशिल्ली वेंचणूक 24 मार्चाकूच घेवंक जाय जाल्यार SACन स्वता एफिडेवीट दिवची. विशय सिरियस आशिल्ल्यान हायकोर्टान हे याचिकेचेर शेनवारा निर्णायक सुनावणी दवरल्या. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार. कोरोनाक लागून 9वी ते 12वे मेरेनच्यो परीक्षा फुडें धुकल्ल्यो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बरोबर मुख्यमंत्री आनी भलायकी मंत्र्याचें कोरोना विशीं व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंग जाल्या उपरांत गोंयच्यो परीक्षा फुडें धुकलपाचो निर्णय जाहीर केलो. फुडली अर्द मेरेन ह्यो परीक्षा जावच्यो नात.
परीक्षांचे वेळापत्रक 31 मार्चा उपरांत 8 मेरेन परीक्षांना म्हणून आदींच जाहीर केलां. What about exams, sir? Exams are also postponed. We are postponing. Higher education. Even though first board exams postponed करता, we are board exams also postponing. आम्ही 9th standard and 11th standard exams we are taking the decision on 31st of March. Revive करतले decision, त्यांना decision घेतले की तांच्यो एक्झामी जातल्यो काय ना त्यो, आणि बोर्डाच्यो एक्झामी ज्यो पोस्टपोन केल्या त्यो 31st of March रिवायव जातले, तेन्ना तांचे पेपर्स केन्ना आसतले हे तेन्ना डिसिजन जातले. Higher education and technical education. हायर एड्युकेशन एंड टेक्निकल एड्युकेशनच्यो एक्झाम सुद्दां जेन्ना 29 मार्चाक परत जेन्ना रिव्यू मिटींग जातली त्या वेळार डिसिजन जातलें की केन्ना घेवपाचो, तेन्नाची स्थिती पळोवन कितें करपाचें हें ठरतलें. एक्झामी ज्यो जाल्ल्यो पळय न्हू तेंचे पेपर करेक्शन चालू आनी खुबश्यो टिचरी एके स्कुलान ते सगळे आसा त्याच जाग्यार स्टॉप जातले. ताच्या उपरांत स्कूल कंप्लिटली बंद आसतले, कोण वयचे ना भितर कशी. स्कुलांत तांचो जो प्रोसिजर डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन एंड सेक्रेटरी ऑफ एड्युकेशन रिगार्डिंग दॅट दे विल टेक द डिसिजन. बट एक्झाम्स करेक्शनच्या बाबतीत आमकां एट अ टायम सध्या स्टॉप करून ताचेर विचार करचो. 2012तले सामुहीक बलात्कार केशींत निर्भयाच्या दोशींक फाशी. कोर्टान फाशी फरमायल्या 4 आरोपींच्यो कोर्ट आनी राष्ट्रपती मुखार फेरविचार याचिका आनी दया याचिकांचे सगळे मार्ग सोंपिल्ले. पवनाची क्युरेटिव्ह याचिकाय कोर्टान बिरेस्तारा भायर मारली. तिहाड जेलीत 4 आरोपींक फांतोडेर 5.5 फाशी दिली. हमारे साथ क्राइम होता रहेगा तो मैं सभी माँ बाप से, सभी परिवारों से यही कहना चाहती हूँ कि अगर आपके आसपास या आपके घर में ऐसा कुछ होता है तो सबसे पहले जरूरी है कि आप उस बच्ची को, उस महिला को सपोर्ट करिए, रिपोर्ट कराइए और जो भी मुजरिम है उनको सलाखों के पीछे भी. निर्भया के लिए दिन ही नहीं बल्कि पूरे देश की महिलाओं का दिन है, न्याय का दिन है, सुरक्षा का दिन है, बहुत बड़ा दिन है. इस दिन को हम कितने भी व्याख्या कर लें कम पड़ जाएगा. क्यों कि आप जहाँ से भी आपको खबर मिलती होगी हर जगह से एक ही होगा कि निर्भया को आज न्याय मिल गया, हम खुश हैं. सभी लोग इस बात को कहेंगे. कोरोनाक आळाबंद हाडूंक सरकारान सप्तकी बाजार मोलां बंद करपाचो आदेश लागू केलो. म्हापशेचो बाजार बंद, मोलां बंद म्हूण जाहीर केलां खरें, मात कांय मॉल्स अजूनय उक्तीं. गोवा फॉरवर्ड म्हणटा 22 तारखेचो जनता कर्फ्यू सरकार सिरियस घेना. देशांत कोरोनाचे 250 दुयेंती, संवसारभर 10,500 वयर बळी, दुयेंती 2.5 लाखां वयर. म्हापशा शुक्रारचो बाजार बंद. गांवांतल्यान मिरच्यो, गांवठी भाज्यो घेवन येवपी आयिल्ले. सप्तकी बाजार ना ते पळोवन कांय जाण परत गेले. थोड्यांनी व्यापार मांडलो. येणारे लोक बाबडे आयले सामान घेवन, पण तांकां थोड्यांक बाबड्यांक बंद करून दवरचें पडलें. हे कारण म्हणजे अशें की बाबडे कांय लोक गरीब आसात ते विलेजांसून येता गिरायक करून बाबडे. तांकां ते खात्याक ना म्हणटा कितें आपली 4 वस्तू घेवन येता ते गिरायक करचें आनी आपलो पोट निर्वाह करचो, पेट निर्वाह करचो म्हणून कितें सामान व्हरचें, हे व्हरचें तें व्हरचें. कांय लोक आपल्या डेली वेजीचेर जगतात, पयशे ना ते बाबडे ते आपले कितें ना कितें घेवन येतात 4 पयशे आपल्या धंद्यान गावतले म्हणून. पण हो पळय आतां रोग आला ताका ते आमी कांय करूं शकना, ताका देवूच कांय करूं शकना. ते आमी ते लोक म्हणटात ते ग्रूप करून रावचो न्ही, ते बरोबर आसा. पण पोटाक तर कांय म्हणना, लोक कितें करचे, कितें खातले घरान. अन्न नाल्यार कांय करूं शकना न्ही. आमचें पोट अन्ना शिवाय उगी रावना. ते घेतल्यार आमकां कितें पोटाक हें गावता, कितें गावता, सुशेग गावता. मॉल्स बंद म्हूण सरकारान अर्थ काडल्या खरी, मात कांय मॉल्स अजून उक्ती दिसता. सावंत सरकार जनता कर्फ्यू वेल्या वयर घेता म्हूण गोवा फॉरवर्डान इशू केला. The chief minister, if you go by his press conference, he appears to be taking COVID-19, coronavirus, very casually. He is saying that this Janta curfew is a break. What is it a break? It's not a break. And neither is it a break in the coronavirus. ओ ब्रेक न्ही, रेस न्ही, रेसान एक ब्रेक घालो अशें न्ही. हे जनतेक तयारी करपाक, दॅट दीस इज द बिगिनींग अँड मोर सच थिंग्स कॅन कम. ही तयारी करपा खातीर प्रधानमंत्र्यान केल्लें आहा. सो म्हाका दिसता आमचो गोंयचो सरकार जो ह्यो मिडनायट डिसिजनां घेता, सरकार आमकां घात केला मिडनायट रातचो, लोकांक घेतल्या रातचें. सी मिडनायट डिसिजनां जीं घेतात
हातून येदो व्हडलो प्रधानमंत्र्याचे व्हडलो अनाउन्समेंट जनता कर्फ्यूचो. This announcement has been made into a farce in Goa. एक्सायज डिपार्टमेंटात येतल्यांच्या हातात सॅनिटायझर दिवन हात नितळ करूंक लायता आणि थर्मल स्कॅनरान तांकां तपासतात. कोरोनाच्या बोवाळांत राज्य लोकसेवा आयोगान ज्युनियर स्केल अधिकाऱ्यां खातीर काडिल्ले 22 सुवातींच्यो 29 तारखेक जावपी कंप्युटर बेस्ड रिक्रुटमेंट टेस्टी फुडें धुकल्ल्यो. ह्या परीक्षेक 3,500 भुरगीं पात्र थारल्यात. कोरोना महाराष्ट्रात चड बादला. दुयेंती 53. मुंबय, पुणे, नागपूर, पिंपरी चिंचवड 31 मार्च मेरेन शटडाऊन. फार्मसी, भुसारी दुकानांनी जीवनावश्यक सामानाची सेवा चालू. दिल्लीत मॉल्स, रेस्टॉरंट आणि गर्दीच्यो सुवाती बंद करपाचो निर्णय केजरीवाल सरकारान घेतला. थंय फार्मसी, भाजयेची आणि भुसारी दुकानां तितली उक्ती. देशभरात कोरोना पॉझिटिव्ह 225 केशी. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. गोंय सरकारान अर्थीक वर्स सोंपपाक 10 दीस आसतना आनीक 144 कोटींचे रोखे विकून रीण काडलें. हे अर्थीक वर्सा गोंयाक 2,600 कोटी रिणाची मर्यादा आशिल्ली. गोंय सरकारान पुराय 2,600 कोटी काडून कड्डिले. 240 कोटींची GST भरपाय आडकल्ल्यान सरकाराचेर ही परिस्थिती. म्हयन्याचे शेवटाक पगार, बाकीची बिलां फारीक करपाची आसता. सरकाराचे तिजोरेंत खडखडाट. आतां कमर्शियल ब्रेक. रोखडेच मेळुया. वेलिंग प्रियोळ ZP मतदारसंघात सरकारी कर्मचाऱ्यान आपणे केल्ल्या पोस्टल बॅलेटाचो फोटो सोशल मिडियार घाल्ल्यान खवदळ. ह्या फोटवांत ताणें मोगोच्या उमेदवाराच्या नांवार मत दिला. गजाल लक्षांत येना फुडें वेलिंग प्रियोळचो अपक्ष ZP उमेदवार समीर नायकान तें प्रकरण उपजिल्लोधिकाऱ्या कडेन व्हेलें. सरकारी कर्मचाऱ्यांक मतदानाक मतपत्रिका दितात. मतदाना दिसा तांणी ती मतपत्रिका मतदान करून सीलबंद कवरात संबंधित अधिकारिणीक दिवपाची आसता. मात वेलिंग प्रियोळ मतदारसंघात एका सरकारी स्टाफान ताचे मतपत्रिकेचेर केल्ल्या मतदानाचो फोटो व्हॉट्सॲपार वाऱ्यार घालो. हो गुन्यांव. वेलिंग प्रियोळचो अपक्ष उमेदवार समीर नायकान प्रकरण वेंचणूक अधिकारी उपजिल्लोधिकाऱ्या कडेन व्हेलें. हांव समीर नायक ZP इलेक्शन कॉन्टेस्ट करता फ्रॉम वेलिंग प्रियोळ. म्हाजें चिन्ह जावन आसा विमान, इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट हांव. सो आज हांवें एक पळयला एक MGPचो कोण तरी म्हाका दिसता तो गव्हर्मेंट सर्वंट चड करून तेणें आज बॅलेट पेपराचेर आपलें मत मारलां आनी सगळ्यांक फॉवर्ड केला आनी लोकांक दाखोवंक सोदता तो म्हणजे आमकां कोणाचो भंय ना. इलेक्शनाक सुद्दां रावले सुद्दां आमी इलेक्शन एजंट आनी आमी कोणाय बी मत मारून आमी सिक्रेसी आमची दाखोवपाक शकता अशें कितें आहा तें सिक्रेट तेंचें. सो तेजेर हांवें आतां कंप्लेन केल्ली आसा. ही म्हाजी कॉपी कंप्लेन कॉपी. सो हांवें ROक सांगलां अशें अशें जालां आमचें थंय घडलां. सो ROन तेजेर आतां एक्शन घेवची इतलेंच हांव मागता आनी हेज्या फुडें अशें कोणें कोड ऑफ कंडक्टाचो वायोलेशन करचो न्ही. आनी इलेक्शन कमिशनर बी कोण आसा तेंच्यांनी हेजेर स्ट्रीक्ट एक्शन घेवची आनी असल्या मनशांक खंयचेच इलेक्शन ड्युटेकूय घालचें न्ही. कित्याक हे आमच्या अगेन्स्ट वचून परत थंय कितें मिसयूज करूंक शकता तेंच्या पावराचो. सो असल्या मनशाक जाता ती म्हणजे तेजी गव्हर्मेंटाच्या थ्रू कितें आसा पळय जे म्हटल्यार आपले तेंचो कायद्या प्रमाणे कितें आसा तेजे कायद्या प्रमाणे तांकां शिक्षा दिवची केल्ले आसा. तेजेर मार्क बीन आहा. तेणें दामोदर नायक म्हणटा हेका वोट केल्लो आसा. सो अशें तरेन गव्हर्मेंटूच सर्वंट करपाक लागले जाल्यार लोकांनी मागीर कितें चिंतप ती कोणाक वोट मारप. सो आतां तुका डेप्युटी कलेक्टरान कितें इन्शुरन्स दिला? तेणें म्हाका सांगलां आपूण ताका शोकस नोटीस काडटा आनी इलेक्शन ड्युटेक पळय ताका खंय घातला न्ही थंयच्यान ताका आपूण काडटा म्हणून. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. मध्य प्रदेशांत काँग्रेसीचें कमलनाथ सरकार कोसळ्ळें. विस्वासमताक फुडो करचे आदींच मुख्यमंत्री कमलनाथान राजिनामो दिलो. काँग्रेसी कडेन बहुमत सिद्ध करपाक आंकडो नाशिल्लो. आतां मध्य प्रदेशांत सरकार करूंक BJPचो मार्ग मेकळो. ज्योतिरादित्य सिंधिया काँग्रेस सोडून BJPत वतनाच सिंधिया कॅम्पांतल्या 22 आमदारांनी काँग्रेसी कडल्यान बंड केलें. BJPचो शिवराज सिंग चौहान आतां सरकार करूंक दावो करतलो. मैंने ये तय किया है कि आज मैं राज्यपाल को अपना इस्तीफा दूंगा और इसका कारण एक ही है, जिन सिद्धांतों और मूल्यों का पालन मैंने किया है मैं वो नीलामी और सौदे की राजनीति में कभी पड़ा नहीं. मैंने साफ और स्पष्ट राजनीति करी. भारतीय जनता पार्टी कभी सत्ता गिराने बचाने के खेल में नहीं रही. स्थितियां मध्य प्रदेश की इतनी विस्फोटक हो गई
कि कांग्रेस के मित्र इतने नाराज हो गए प्रदेश की बदहाली देख के, दुरावस्था देख के। कमलनाथ जी मुख्यमंत्री थे, लेकिन उनके आसपास जो काम कर रहे थे श्री दिग्विजय सिंह जी, अब उनके कारण परिस्थिति ऐसी पैदा हो गई कि ये सरकार गिर गई। संजीवनी फॅक्टरीच्या मेंटेनन्साचेर 6 कोटी मोडपा फाटल्यान भ्रष्टाचार, 2 कोटी भितर काम करून ती चलपाची, कामगार फुडारी पुती गांवकाराचो आरोप। सरकाराक खरीच संजीवनी चलोवपाची आसल्यार कितलेशेच मार्ग आसात, बरे अधिकारी नेमल्यार ती चलता, सरकाराचो हेतू खंय सारको ना। 4000 उस्कारांच्या फामिलीचे संजीवनीचेर पोट चलता, कोटी कड्डून खंय सरकारान उस्कारांक फटयले। ऑक्टोबर महिन्यात आम्ही गोविंद गावडे हांवें पर्सनली सांगलें सगळ्या समोर की म्हाका फक्त 2 कोटी 55 लाख रुपया तुम्ही दियात, जे तुम्ही 6 कोटीचो एस्टिमेट केल्लो आसा। कारण हो 6 कोटीचो एस्टिमेट केल्लो तो चोरपाचो एस्टिमेट आशिल्लो, तातूंतल्यान पयशे खावपाचो एस्टिमेट आशिल्लो। 2 कोटी 55 लाख रुपया तुम्ही आमकां दियात, आमी फॅक्टरी 1 सीझन तुका चलोवन दाखयतात, मागीर तुम्ही तेजें मॉडिफिकेशन करा। ताणें पयलीं हय म्हणून सांगलें आनी मागीर परत खंयच्यान स्टेटमेंट, कारण तेंचे ऑफिसर्स आसात ते सगळे करप्ट ऑफिसर्स आसात, तेजेर आमी कंप्लेनी केल्या। ही फॅक्टरी अजूनही आम्ही सांगतात की नवी फॅक्टरी पळय त्या निविदा काडपाक गेले, आमकां सांगलें त्या 3 महिने जाले। निविदा काडपाची फॅक्टरीची गरजच ना। ही फॅक्टरी नवी घालपाची म्हणटा पळय ती नवी फॅक्टरी हांव घालूं शकना, कारण नवी फॅक्टरी जर घालतलो जाय जाल्यार सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे नॉर्म्स आसात। अमके टन थंय एरिया आसूंक जाय, अमके टन ऊस जावंक जाय, तेन्नाच तुका मेळटा। आनी आतांची न्यू टॅक्नॉलॉजिकल प्लांट आसात फॅक्टरीच्यो, धाकट्यो फॅक्टरी, ताचे 2,500 टन कॅपॅसिटी आसा। आनी सरकारान जे नवीन फॅक्टरी घालता म्हणटा पळय हें तकलेन लोकांक पिशे करपाचें आसा, कारण तांकांय खबर आसा की नवी फॅक्टरी जावची ना रिपोर्टा प्रमाणे, आनी म्हणून हे रिपोर्ट मागतात लोकांक दाखोवपाक। लोकांक पयलींच म्हणजे लोकांक दवरप की रिपोर्ट फिजिबल ना म्हणून आमी तें करिना, म्हणजे हेंचो अल्टिमेट मोटीव वेगळो आसा। चलोवपाक जाय ती फॅक्टरी अजूनय इतकी। मडगांवां बोड्ड्या शुक्रारा सकाळी गाडयांची सीट कुशनां करपी वर्कशॉपाक उजो। उज्यांत वर्कशॉपां सयत 2 मोटरसायकली आनी 1 टेम्पो ट्रॅव्हलराचो लासून गोबर। वर्कशॉपाचो पात्रांव सलीम शेखाचें तेंकून आशिल्लें घराकूय उजो लागलो। थळावे आनी फायर ब्रिगेडीन मेळून आटोपा हाडलो। उज्यांचें कारण कळिल्लें ना, लुकसाण लाखांनी जालां आसुंये। हांगा बोड्डा सलीम शेख हेज्या घरा उजो लागला एक 9:30 सुमार। ते मेन म्हणजे कितें प्रॉब्लेम हांगा जेन्ना हांगा हे म्युन्सिपाल्टीन केन्ना येवन हांगा पळोवपा जाय कितें काय ते वटेन वयतना हांगा एक कंजेस्टेड एरिया आनी हांगा ज्यो गॅरेज्यो चालू आहा हे आसा ते आनी प्रिपरेशन घेवपा जाय। दुसरें ताका भरपूर लॉस जाला। एक कोणाले तेगेले हांगा शॉप आहा ऑलरेडी, म्हटल्यार तेगे हांगा बेश्टो स्टोर करून शॉप कसले शॉप तेगेले शॉप हांगा हें कुशन एंड फर्निचर तेगे शॉप आहा ऑलरेडी, म्हटल्यार हें ते घरान जेन्ना स्टॉप करून जाल्यार उजो लागलो 9:30 सुमार आनी ताका लॉस जाला चडशें। हितून मेन मिस्टेक कितें फायर ब्रिगेड येयली म्हटल्यार तेंगे पंप सुद्दां चलनासले। ते जुक्र अशी जर केन्ना परिस्थिती मडगांव भितर येयले तेंच्यांनी खंय जे एक मुवमेंट करून ते पळोवपाक चॅक करपा जाय की चलता ना चलता। आतां हांव पावलो एक 15 मिनटां लेट, ते म्हणून फायर ब्रिगेड येवन केप्याची फायर ब्रिगेडीन काम चालू केलां, म्हणजे मडगांवचे तेंगेले जे ऑपरेटींग आसलें पळय ते काम जावना म्हणून आनी चड टायम जालो आनी ताका एक लॉसीस जाला। सकाळी आनी हांव उज लागलो, उज लागून मातशें पयलीं स्टार्ट जालो उज लागपाक स्टार्ट जालो तेन्ना फायर ब्रिगेडी फोन केलो। फायर ब्रिगेडी फोन केल्यार फायर ब्रिगेड येता म्हणून उणें 25 मिनटां जालीं। 25 मिनटां फाटल्यान फायर ब्रिगेड येयल्या। जर पयलीं येयल्लो जाल्यार मातशें तो उज इलो साल्वार करपाक जातालो। मोर दॅन 25 मिनट्स एटलीस्ट 30 मिनट्स मागतात, 45 मिनट्स अशें लागली म्हणटा हें जावपाक। पण हांव आतां ते फोन करून येयल्या अर्दी वर जालें हांव ह्या फायर ब्रिगेड येवना। पूण आतां घराकू लागलो आतां तेका उजो घरा उज लागला हांव येतालो तेन्ना उजो लागलो ताका। उजो लागलो उपरांत हांवें फाटल्यान गाडी दवरली आनी भितर जाले आमी सिलिंडर भायर काडले। सिलिंडर भायर काडटकच आमी फुडल्यान गेले। फुडल्यान येतकच एक झॅन आसली ती गाडी भायर काडली, उजो पेटलो ताका। सोमो आनी हें आशिल्लें तेगेलें टेम्पो ट्रॅव्हलर ती सामकी पेटली। तितल्याक फुडेंच जातलें उजो। मागीर फायर ब्रिगेड येतकच एकूच तेगेलो
एकूच जाग्यालो वाल चलतालो दुसरो वाल चलनासलो एक सायडीन मारले जाल्यार दुसरे सायडीक मारपाक मेळटालें ताका दुसरे सायडीक मारपाक मेळना हेवटें उदक सामको भगभगीत पेटले तेगे 2018 निपा व्हायरसा वेळार गोंयांत व्हायरोलॉजी टेस्टिंग लॅब घालचे म्हूण भलायकी मंत्र्याक सांगिल्लें मंत्री सरकारान कानामनार घेतलें ना शास्त्रज्ञ आनी गोंय विद्यापिठाचो प्राध्यापक नंदकुमार कामतीची खंत गोंयांत आदी सावनूच कितलेशेच व्हायरस आसात आनीक नवे नवे येवपाचे आसात सरकारान आतां तरी शाणो जावन खंय व्हायरोलॉजी लॅब घालचें 2018 सालान मे म्हयन्यान जेन्ना कोरोना आमचो निफा व्हायरस केरळान बॅट्स किंवा जे पाखे असतात ताका लागून आयलो तेन्नाच तांकां हांवें साबत केल्लें आनी तांकां दक्षता घेवपाक सांगिल्लें आनी म्हजो आग्रह असो आशिल्लो आरोग्य मंत्र्या कडेन की तांणी एक व्हायरोलॉजी टेस्ट सेंटर हांगा करचें इतलेंच न्हय तर नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ व्हायरोलॉजी आसा पुण्याक आमचे गोंयचे विद्यार्थी थंय काम करतात हांव तरी निदान 2-3 विद्यार्थ्यांक वळखता तांणी थंय संशोधन केल्लें आसात तर थंय बऱ्या तरेची फॅसिलिटी आसा आनी तांकां ती रिजनल टेस्टिंग लॅब हांगा गोंयांत स्थापन करणे गोंय सरकारान जर एक वेवस्थीत जर प्रकल्प केंद्र सरकाराक आग्रह धरून मानिल्लो जाल्यार ती आमकां मेळपाक KFDB म्हणजे माकडताप जो कांय म्हयन्या पयलीं आनी वर्सां पयलीं 70 बी भागांत धुमाकूळ घालतालो तोय बी अकस्मात रितीन आयलो अशें ना ताजे पयलीं तो आशिल्लो पूण तो KFDB म्हणून ताचें क्लासिफिकेशन जावंक नाशिल्लें म्हणटकीच आमी कित्या खातीर रावतात की हांगा एक उत्कृश्ट पद्दतीची अद्यावत अशा पद्दतीची की सॅम्पल दिले आनी तुका दुसऱ्या दिसा रिपोर्ट मेळ्ळो हें कित्याक जावंक शकना सरकाराची जबाबदारी आसा पयशा कडेन पळयनासतना जाय जाल्यार डेलिगेशन घेवन आरोग्य मंत्र्यान केंद्र सरकारा कडेन वचचें आनी तांकां सांगचें की ताबडतोब आमकां ह्या लिस्टान आसा ते सगळे दियात म्हणून हें जो पर्यंत जायना आनी थंय ठिया दिवन बसना आमचे आरोग्य मंत्री मुख्यमंत्री की सगळ्या राज्या परस गोंय फाटीं पडलां आज अशा तरेची यंत्रणा व्हायरस टेस्टिंग करपाक आमचे कडेन इतलीं दुयेंसां आसात आमचे कडेन चिकनगुनिया आसा आमचे कडेन जॅपनीज एन्सेफेलायटीस आसा आमचे कडेन डिंगाय आसा आमचे कडेन कॅसनूर फॉरेस्ट डिसीज व्हायरस आसा हे सगळे व्हायरस लोड गोंयचेर आसात आनी गोंय व्हायरस मुक्त ना आनी हाज्या फुडें बी आमचे कडेन नव्या नव्या तरेचे व्हायरस गोंयचेर अटॅक करपाचे आसात आनी आमचे कडेन रेजिस्टन्स ना म्हणटकीच बाकीच्या राज्यां बरोबरच किंवा ताजे परस उजवें माप गोंयांत तुमी दिवपाक जाय आनी एक उत्कृश्ट दर्जाचे व्हायरोलॉजिकल टेस्टिंग रिसर्च आनी डेव्हलपमेंट सेंटर तुमी कायमस्वरुपी अशा तरेचे गोंयांत दिवपाक जाय बुलेटीन इतल्यार सोंपता ह्यो खबरो तुमकां ट्विटर फेसबुकार तशेंच प्रुडंट ॲप टाटा स्काय मोबायल ॲप जिओ TV ॲप प्रुडंटाचे वेबसायटी लायव्ह मेळटात फॉलो प्रुडंट देव बरें करूं तुम्ही पळयतात प्रुडंट यू आर वॉचिंग प्रुडंट